बावळताची उसारणी. दीस 27. हांव देवाच्या हर एक कामाक सुसज्जीत जावन आसा म्हूण घोशण करता. ह्या संवसाराच्या रसदारान म्हाका पदवेन भरला आनी अभिशेक केला. हर एक बंदड, हर एक नियंत्रण म्हजे खातीर मोडून गेला. हो म्हजो परसुरसो वेळ जावन आसा. हांव वयर वेतां आनी हर एक बंदडतावन भायर येतां आनी झीक आपणयतां. हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेचीं घोशणा. म्हजी कूड पवित्रात्म्याचें मंदीर जावन आसा. त्या देखून म्हजी कूड जतनेन आनी निर्मोळायेन आसा. पिडा आनी मोरनातावन विंगड केल्या. म्हजें रगत, अंग, शिरो, बोळ नळयो आनी संद संपूर्ण रितीन काम करतात. म्हजे थंय अपंगताय ना, कित्याक हांव देवाच्या परिपूर्णता प्रगटीत करतां. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. हांव भलायकी भोंवत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सत्ते भोंवत. हांव मागलोलो. हांव स्वातंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळय जंय तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां. हांव आयन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलों. म्हजीं पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवां जोडून घेतल्यान. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यान मोन आसा. म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एका सांद्याक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार मनवून वचूंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बोळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिजाक आनी स्नायूक क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी सत्तें प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक पोपिजाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजीं हाडां, संत आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात. म्हज्या हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारकें पळयतात. म्हजे कान बरें आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभाये बरी. म्हज्या केंसांची ग्रांथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फर्मयतां आनी खंय वाडावड गरज आसा थंय ग्रांथयांक वाडावड उलयतां. म्हजी दांत निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळ्यान भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सर्व जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वचचें सगळें साधन एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताजे हर एक कार्य जगतें कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सगळें कान जिरवून घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर्व तरांच्यो वायट संवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावडतें, खावचें, तंत्रज्ञान माध्यम, आळसाय, खबरो, न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचल्लें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खानान, धुळीन आनी मनजतनींती जावची खंयचीय एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळे पृथ्वीचेर राजवट सोडूंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्यकान उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताजी संचय सकत भलायकेची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तंत्याचें जिवकान उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता.
म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एका जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सगत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावूं आनी पाड जीव कोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हणजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीत आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया आमीन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीट म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शलोम.